नंबर जे टेम्पररी दिता तेचो विशय येयल्लो आनी ते बंद करता अशें म्हूण सांगलां मॉवीन गुदिन्हो पंचायत मिनिस्टरान. तेजेर तुमी सांगलें की खोर्ले पंचायतीचो जो सचीव आहा तेची चवकशी करची म्हूण. नेमको कितें कित्या खातीर ही मागणी केली? नाव कितें पूर्ण सालेलकर? तो आमचो पळय खोर्ले सेक्रेटरी नेवो येयला. नेवो म्हळ्यार फाटल्या दिसान ताका खूब तेंप जालो. तो मोस्ट करप्टेड मनीस. तेजें नांव सुद्दां घेवन सांगलां हांवें. तो ना माविनाकय आयकता ना एतेलाकय आयकता अशी तेजी लँग्वेज आहा. आनी ताका खंयच्याय परिस्थितीन सस्पेंड करूंक जावो. तुमकां हांव वीथ प्रूफ दाखयता तेणें एएचएन नंबर कितले दिल्या पळय ते आनी मागीर उलयता. न्हू करप्शन म्हणजे कितें करता तो? पयशे घेवन नंबर दिवप? ऑफकोर्स एएचएन नंबर दिवप म्हणजे कितें हें तेंच घोटाळाच तो. कळ्ळें न्हू? हांव अशें तुमच्या मुद्दम मिडियाच्या समोर उलयता, कळोंक जाय ताका. तुमी तुमकांय आयकना, आमदारांक बी कोणाक आयकना. ताका खूब फावटी आपयलें हांवें, खूब फावटी सांगलें. कळ्ळें न्हू? आमकां जाय तें थंय जावपाक जाय. कशें आमकां बरें तें लोकांचें कल्याण जावंक जाय, बरें जावंक जाय. अशें लोकां कडल्यान पयशे बिशे मागून हांव तुका वीथ प्रूफ दाखयता. मागीर नंबर दिले न्ही ताणें, ते गोंयकार काय भायले कशे कितें? भायले भायले आहा, गोंयकार आहा. खुद्द सरपंचान सुद्दां नंबर घेतलेले आहा. खुद्द डेप्युटी सरपंचान सरपंचान सुद्दां नंबर घेतलेले आहा. पंचान नंबर घेतलेले आपापल्या नांवाचेर. तुमकां सगळे वीथ प्रूफ दिता. सांगलें मरे आतां तुका सालेलकर म्हणटा सेक्रेटरी. सरनेम सांगितलं सर. कंप्लेन अजून करपाचें आतां करतलो. मातशें राव. वीथ प्रूफ दिता मरे तुमकां. म्हाजे कडेन आहा तें, म्हाजे कडेन आसा. मागीर तुमकां येवन हांव परत दिता. राव. चालेल.